गोंयभर आनी शेजारच्या वाठारांत फामाद पेडणेचो दसरो बुधवारा फांतोडेर जालो. खाशेले तरेन हो दसरो जाता. दसऱ्याक रवळनाथ आनी भूतनाथाची तरंगां जातात. दसरो पळोवंक लोक मोठ्या संख्येन जमता. ह्या दसऱ्याक भुतां काडपाचीय परंपरा आसा. फाटल्या ब्रेस्तारा दसरो सुरू जाल्लो. कोजागिरी पुनवेक तो सोंपता. पळयात पेडणेचो दसरो. पुणे सिटी आड फुडले मॅचीत एफसी गोवाची टीम खडेगांठ प्लेयरांक घेवन देंवतली म्हूण गोंयकारांक आशा. फाटल्यो 3 मॅची नाशिल्लो मार्की प्लेयर लुसियो दुखापतींतल्यान जाग्यार येता. शुक्रारा फातोड्डे मॅचीत तो खेळपाची शक्यताय. मात डॅरेल डफी, रेनाल्डो आनी जॉफ्रे दुखापतींतल्यान जाग्यार आयिल्ले ना. डॅरेल डफीक फुडली मॅच चुकपाची शक्यताय आसा. लुसियो, लुका आनी लिओ मोरा बुधवारा वास्को टिळक मैदानार प्रॅक्टीस करताले. क्रिकेटर चेतन शर्माच्या फुडारपणाखाला सर्त जाता. गोंयांत 4 विभागांनी सर्त जातली. गोंयची जैतिवंत टीम देशांतल्या बाकीच्या टिमी कडेन खेळटली. गोंयांत सर्त 15 नोव्हेंबराक सुरू जाता. स्कूल क्रिकेट हमारे इंडिया में सबसे नीचे है. मतलब आज की डेट में स्कूल क्रिकेट के ऊपर कोई कोई ध्यान नहीं दे रहा, कोई कुछ नहीं कर रहा. There nothing actually been done for school cricket. तो मेरा हर समय ये पॉइंट रहा है कि because I am a product of school cricket, तो the concept basically ऐसे चल रहा है कि we are starting from the cluster level, from the district level. Goa में जैसे गोवा का डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्कूल से डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे हम खेलेंगे. वहाँ पर जितने स्कूल्स ऑटोमेटिकली रजिस्टर्ड करेंगे हमारे साथ, this is all over India. तो हमारा मेन है कि हम ग्रास रूट लेवल से, this is under 15 cricket, this is basically for school kids. और इसके अंदर ये है कि हम स्टेट लेवल के जितने मैचेस हैं, final matches of the state level, semifinal and final will be live telecast on Doordarshan. हमारा ये project is with Sports Authority of India, this is under the government के अंडर चल रहा है. 15 तारीख से तो टूर्नामेंट शुरू हो रहा है. 10th is the last date for the 10th November is the last date for entries. We are going to approach, we have divided it into 4 zones, like Goa, like Panjim schools, all schools we are going to approach, every school in Goa. So whoever are interested and who are up to it to put a team, we are we are welcoming them absolutely. Whoever performs will go up. Then we'll have a Goa team, and then Goa school team will play against other states. इतल्याने खबरांची रांगात सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार.